ब्रेका उपरांत तुमचें स्वागत. शुक्रारा लयराई सायबिणीच्या जात्रे निमतान उपसभापती मायकल लोबोन देवस्थानाक जनरेटर भेटयलो. ह्या जनरेटराच्या उक्तावण सुवाळ्याक उपसभापती मायकल लोबो, नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसाय, गृहनिर्माण मंत्री जयेश साळगांवकर, कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आनी चड सांगपाचें थोडक्यानच सांगता की आमकां मायकल बाप आमकां आतां 3 वर्सां जालीं. एक सारको कितें ना कितें दिता आसतना मोठी दिता आसता. पयलीं आमकां ताणें टॉयलेट, जी आमकां टॉयलेट फेसिलिटी नासली, टॉयलेट मोबायल टॉयलेट दिलें ताणें, डस्टबीन दिलें, ती तांची संख्या पोरूच्या पेक्षा अंदू वाडयली. अंदूच्या आनी तांच्यानी ती दिवन परत आमकां बाब मायकल बाबान आमकां हो जनरेटर दिवन आमकां एक शिरगांव व्हडलो आमचो प्रकाश एक टाकलो सायबिणीच्या आज पवित्र दिसा. आमचो भावार्थ वाडोवपाक आमचे प्रेजिडेंट आनी बाकीचे सगळे कमिटी आहा ते जाता तितली मदत लोकांक करतात. आनी भावार्थ वाडोवपाक जे कितें करपाक जाय तितलेय करतात. फायनली लोकांचेर आहा. म्हाका दिसता गोंयान जितको हे सायबिणीचेर आनी आमची तेजी भयण आहा म्हापशा निलाग्रीस सायबीण, म्हाका दिसता ही दोन फेस्तां सारकी फाटी फुडें जाता दोनूय भयणीची. आनी हो एकवट आमच्या गोंयान जो आहा तो असोच कायमचो उरचो अशें मागून आनी एकदां शुभेच्छा दिता. देव बरें. सगळे धर्माचो एकवट हो हे जात्रेचो प्रतीक आहा आनी हो एकवट जितो उरपाचो गरज आहा. आनी अशें उरल्यारूच गोंय फुडें वचूंक पावतलें. खंयचेच एक कम्युनिटीक बरोबर घेवन दुसऱ्याक सायडीन सोडून अशें जावंक शकता. गोंयकारपण म्हणटा तें सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचप, सर्वसामान्य मनशाक न्याय दिवन आनीक बरें सरकार दिवन लोकांचें बरें करप हें आमी करपाक आमचो हो उद्देश आहा. लयराईचें अमखण म्हण, अमखणाच्या दुसऱ्या दिसा मागीर कौल जाता तो म्हण, ते कौल प्रसाद घेवपाक तेंच्या वांगडा लायनीन रावता. आनी ह्याय वर्सा हांव ह्या कौल प्रसाद हांगासर घेवन ते राखण देवीचें संरक्षण म्हजेर दिवं अशें देवी कडेन मागतलो. तशेंच समस्त गोंयकाराचें रक्षण तिचें आसुनी आनी जे कोण आज भावीक हांगासर येतले आनी जे कितें मागतले देवी कडेन ते सगळे तेंची मनोकामना पूर्ण जावं अशें हांव देवा कडेन मागतां. एक वैशिश्ट ह्या जात्रेचें जावन आसा ही परंपरा आज सातत्यान चालू आसा आनी ह्या लयराई देवीचो आशिर्वाद तांकां सगळ्यांक बरी बुद्धी ताकत यश धैर्य धाडस साहस सामर्थ्य प्राप्त करून दिवचें अशें ह्या देवी कडेन मागतां. आनी गोंयकारांक एज अ सरकार ह्या नात्यान हे गोंयकार एक बरे तरेन तांकां उमेद आनी तांकां सातत्यान बरे तरेचें आरोग्य प्राप्त करून दिवचें हेंच ह्या देवी कडेन मागतां.